मोगाच्या इश्टानो, आज हांव तुमचे मुखार गिव अस दिस डे आवर डेली ब्रेड म्हळ्यार आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमी देवा लागीं उसरच्या माग जावन आसा आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी. त्या विशयान हांव म्हाका इंटरनेटांत लाभलेली थोडी जाणवारी दिवंक खुशी व्हावता. आज हांव कवर करूंक खुशी व्हरता आयचे टॉपिक मेन जावन आसा सेशन 1 म्हणून हांवें दिला युकरिस्टीक मिरेकल. पयल्यान हांव येवकरिस्ता विशयांत म्हजी समजणी दवरता तुमचे मुखार. मागीर येवकरिस्तीक असर्या हांच्या विशयान इंट्रोडक्शन दिवंक खुशी व्हरता. मुख्य व्हिडिओनी साध्य जाल्यार हे चडीत एक्सप्लेन करूंक आनी चडीत असर्या विशयान जाणवाय दिवंक खुशी व्हरता. तर येवकरिस्त म्हळ्यार कितें? डिक्शनरीच्या प्रमाणे येवकरिस्त म्हळ्यार अ क्रिश्चन सर्विस ceremony or sacrament commemorating the Last Supper in which the bread and wine are consecrated and consumed. म्हळ्यार क्रिस्तावांचे एक कार्य या वर्शिप सर्विस जावन आसा. हे जेजूच्या निमाण्या लास्ट सपर या निमाण्या जेवणा उंडो आणि वाईन जावन जेजून दिल्ल्या ह्या करणी आदारच्या येवकरिस्त म्हणतात डिक्शनरी प्रमाणे. या सेकंड डेफिनेशन जावन आसा येवकरिस्टीक एलिमेंट्स या कॉन्सेक्रेटेड एलिमेंट कॉन्सेक्रेट केल्ल्या जेजूच्या कुडी येवकरिस्त म्हणतात. आम्ही हे जाणा पण हांव डिक्शनरी प्रमाणे डेफिनेशन कशें तुमकां दिवंक खुशी व्हरतलो त्या खातीर तुमकां सांगलें. आनी ह्या उतराचे मूळ खंय जावन आसा ऑरिजीन मूळ जावन आसा ग्रीक भाशेंत येवकरिस्तिया तशें म्हळ्यार थँक्स गिविंग अर्गां दिवची. अर्गां बलिदान म्हणून निमिसाक आपयतात त्याच कारणा खातीर येवकरिस्तान आमी अर्गां दिवची हे आमच्या मतींत आसूंक जाय. अर्गां दिवचीच म्हणून न्ही पूण ते आयिल्ल्या उतराचो मूळ जावन आसा अर्गां दिवची. अर्गां स्तुतींतूनच हें आयलां. हांवें हांगा म्हज्या पीपीटींत बरयलां तेंत मूळ जावन आसा थँक्स गिविंग आनी यूज करचें जावन आसा वर्शिप सेरेमनी इन वीच वी रिडू वॉट जीजस डीड फॉर हीज मेमरी. म्हळ्यार आराधनाचे सेरेमनी जावन आसा जांतूं खंयच्यान आमी जेजूनच केल्लें कार्य ताच्या उडासा खातीर आमी परतन करता. आनी दुसरो अर्थ जावन आसा येवकरिस्त म्हळ्यार येवकरिस्तीक कॉन्सेक्रेट केल्लो उंडो जेजूची कूड म्हणटात आमी ताका येवकरिस्त म्हणटात. आता ह्या येवकरिस्तांत कितें करता? वॉट हॅपन्स इन येवकरिस्ट? ब्रेड अँड वाईन गाद्यांत गोव जाता आणि ग्रेप्स जातात. ते गाद्यान जाल्ले गोव आणि ग्रेप्स फॅक्टरी करतात या काही म्हणी ते प्रोसेस करचे या ते उंड्याक आणि वायनाक बदलूनच्या जाग्याक रयत या कोण सागोळी करता ती वण दितात. ग्रेप्स आणि गोव आणि ह्या प्रोसेस जाताना सेकंड पॉइंट हांवें घाला हांगा प्रोसेस जाताना तांचे भायली दिसवण बदलता. गोव आशिल्लो ताका उंडो केल्या उपरांत गोवच दिसना तो उंड्या बरी दिसता ताची दिसवण दुसरी जाता. ग्रेप्स आशिल्ले आमी वायनान बदलितना कोण हें काम करता ते बदलितना ताची दिसवण बदलता. ओके. मागीर येतात गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन. मुखार आमी देव परसा हे या याजाक आमच्या नांवान हे देवा मुखार भेटयता आनी भेटोवन जेजूचीच उतरां उसरता
जेजून ताच्या उडासा खातीर हें करीत म्हणून आपोस्तलांक जेजून कितें म्हणलें तीं सुत्रां याजक ऑर्डेन्ड प्रिस्ट ही उतरां ह्या उंड्या आनी वायनाचेर उसरता आनी ती परिवर्तन जातात जेजूच्या मांसा आनी रक्ताक. हाका वर्ड जावन आसा इंग्लिशांत ट्रान्ससब्स्टॅन्सिएशन. तशें म्हळ्यार डिक्शनरी प्रमाणे द कन्वर्शन ऑफ द सबस्टन्स ऑफ द युकरिस्टीक एलिमेंट. सबस्टन्स म्हळ्यार गोवाचो उंडो आसलो. आतां खंयच्याचो उंडो जाता ताचे सबस्टन्स गोव या ताचे मूळ आशिल्लें ते सबस्टन्स बदलता. आतां उंडो खंयचो जेजूचे मांस जाल्लो उंडो सबस्टन्स बदलतात. Important definition: the conversion of the substance of the Eucharistic element into the body and blood of Christ at the consecration. Consecrate केल्या उपरांत ह्या उंड्याचे आणि वायनाचे मूळ तत्व जावन आसा या ताचे सबस्टन्स जावन आसा ते बदलता. आता तो उंडो गोवांचो उंडो जावन आसलो कॉन्सेक्रेट करच्या पयलीं. आता जेजूच्या मांस आनी रगत ते सबस्टन्स बदलता. पूण ओनली द एपियरन्स ऑफ द ब्रेड अँड वायन स्टील म्हळ्यार आमकां दोळ्यांक कालें दिसता ते तशेंच आसता पूण भितर ताचे सबस्टन्स बदलना. आतां तो मांस आनी रगत जावन आसा. विकिपीडियाच्या डेफिनेशना प्रमाणे द चेंज ऑफ द होल सबस्टन्स ऑफ द ब्रेड इंटू द सबस्टन्स ऑफ द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. कॉन्सेक्रेट केल्ल्या उंड्याचे परिपूर्ण सबस्टन्स जेजूच्या मांसाक बदलता आणि कॉन्सेक्रेट केलेल्या वायनाचे परिपूर्ण सबस्टन्स या मॅटर म्हणतात आम्ही ते जेजूच्या रक्तान बदलता. दिस चेंज इज ब्रॉट अबाउट इन द युकरिस्टिक प्रेयर थ्रू द एफिकेसी ऑफ द वर्ड ऑफ क्राइस्ट अँड बाय द ऍक्शन ऑफ द होली स्पिरिट. म्हळ्यार हे बदलप जाता जेजू युकरिस्टिक मागण्या वरवीं आणि जेजूच्या उतरां वरवीं आणि पवित्र आत्म्याच्या कार्या वरवीं. However, the outward characteristics of the bread and wine, that is the Eucharistic species, remain unaltered. भायले दिखावे म्हळ्यार कॅरेक्टरिस्टिक टेस्ट जावंक पुरो आमची दिसवण जावंक पुरो दोळ्यांचे दिसवणे ते उंडो आनी वायन जावनच उरता. ओके, हे कितें घडटा सबस्टन्स विशयात हांव सांगलें. आता आनी कितें घडटा युकरिस्टिक प्रेयर वेळार या कॉन्सेक्रेट जाताना कसली कितें बरें जाता. फर्स्ट जावन ट्रान्ससब्स्टॅन्सिएशन केल्लें. ट्रान्ससब्स्टॅन्सिएशन एका रितीन पळोवंक गेल्यार मरियमाच्या कुसव्यांत जेजू बाळो देवाच्या उतरा वरवीं आयलो म्हणयात. तशेंच ते एका रितीन अजापूच जाल्लें. तशेंच हे खंयच्या सांतान सांगले कोट आसा ते म्हाका मेळना. तशेंच आल्तारीर उंडो आशिल्लो वायन देवाच्या उतरा वरवीं अजापीत रितीन जाता. सांत जुस्तीन म्हणून आसा क्रिस्त शका 150 म्हळ्यार जेजू चडून चडून 100 या 150 वर्सां भितरली गजाल ही. तो अशें शिकयता not as a common bread and drink do we receive this. म्हळ्यार ह्यो कॉन्सेक्रेट केल्लो उंडो आनी वायन जेजूचे मांस आनी रगत आमी साद्या खाणा आनी जेवणा बरी आमी सेवचे न्ही. आमी तशें सेविना. पूण like the manner has Jesus Christ our Savior having been made flesh by the word of God. पूण जेजू आमचो सडवणदार देवाच्या उतरा वरवीं कसो मनीस जालो आनी ताका मांस आनी रगत दोनी आशिल्ले आमच्या सडवणे खातीर. तशेंच हे खाण याजकान बेसावीत केल्ले देवाच्या उतरा वरवीं आमकां क्रिस्ताचे मांस आनी रगत जावन परिवर्तन जाता. आमच्याच ओके फ्रॉम विच आवर बॉडी अँड ब्लड अँड फ्लश बाय ट्रान्सम्युटेशन आर नरिश्ड. म्हळ्यार ते आमचे भितर येवन आमच्याच कुडीक आनी
रक्ताक मेळोन म्हणल्यार बरी आमकां भितर तावन ते आत्मीक रितीन परिवर्तन करता. इज द फ्लॅश अँड ब्लड ऑफ जीसस हू मेड फ्लॅश. ते करचे जावन आसा म्हळ्यार हे इंग्लिशान अशें ताणें बरयतना तशें बरयलां. हे आमकां भितर तावन बदलूनचें जावन आसा तेंच क्रिस्ताचें मांस आनी रगत अशें आमी संवसो इरादो. चवथाना अशें सेवा म्हणून तो क्रिस्ती पद्धत शिकयतलो. आनी कितें जाता एवकरिस्त ताचें मागणें जाताना रिप्रेझेंटेशन ऑफ जेजस सॅक्रिफायस म्हळ्यार जेजूचे कालवार दोंगरार भेटयल्लो सॅक्रिफीस. जेजूनच भेटयल्ले आपणाकच दिल्लो सॅक्रिफीस आमचे पसोत देवा खातीर तो आमी परत्यान आमच्या आल्तारीर एका रितीन रिप्रेझेंट करता. म्हळ्यार ते घडलां एकच पटी पूण ते घडिल्ले परत जिवाळ जाता म्हणल्यार बरी आमचे ते रिप्रेझेंट परत परत जाता. आनी कॅटिकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च म्हळ्यार इगर्ज मातेची ऑफिशियल दोतोनीच्या बुकान अशें बरयलां. पहिले इंग्लिशांत वाचता. इन द सेन्स ऑफ सेक्रेड स्क्रिप्चर द मेमोरियल इज नॉट मेरेली द रिकलेक्शन ऑफ द पास्ट इव्हेंट्स but the proclamation of the mighty works brought by God for men. ओके, ह्या फर्स्ट पॅराग्राफान म्हणतात पवित्र पुस्तकाच्या शिकवण्याप्रमाणे इस्रायलीत घरांनी ओके मेमोरियल म्हळ्यार उडासाक करा म्हळ्यार अशेंच उडास करचे न्ही. बगार अशेंच उडास करचे म्हळ्यार फाटल्या पहिल्या जाल्ल्याचो बेश्टे उडास करचो मात न्ही पूण ते आमी देवाच्या महिमे खातीर प्रोक्लेमेशन ऑफ द मायटी वर्क्स ब्रॉट बाय गॉड देवाच्या महिमेक ते परगडचे जावन आसा. म्हळ्यार पास्ट इव्हेंट्स ती उडास करून मुखल्या पिळगेक की आमकांच या आनी हेरांक आमी ते परगडचे जावन आसा उडासाक करा म्हळ्यार. आनी मुखार दोतोनीन सांगतात इन द लिटर्जिकल सेलिब्रेशन्स म्हळ्यार आमच्या लिटर्जिक कार्यांनी ही कार्यां दे बिकम इन अ सर्टेन वे प्रेझेंट अँड रियल. एका रितीन ते प्रेझेंट म्हळ्यार आजच घडटा म्हणल्यार बरी आनी रियल म्हणल्यार बरी ते घडतात. म्हळ्यार जेजूचे सॅक्रिफीस आजच ते भेटयतना घडटा म्हणल्यार बरी एका रितीन घडटा आनी रियल जावन घडटा म्हणल्यार बरी जावन आसा. एकच पटी हें घडलां आनी पूण हें आतां घडलां म्हणल्यार बरी जिवाळ जाता ते उडासाक आमी करचें. दिस इज हाऊ द इस्रायल अंडरस्टँड्स इज लिबरेशन फ्रॉम इजिप्त. इस्रायलकारांनी एक्सोडस म्हळ्यार पास ओवर करतना एवरी टाइम पास ओवर इज सेलिब्रेटेड द एक्सोडस इव्हेंट्स आर मेड प्रेझेंट टू द मेमरी ऑफ द बिलिव्हर्स सो दॅट दे मे कन्फर्म देअर लाईफ्स टू देम. इस्रायलीकारांनी पास ओवर या पास्क परब आचरतना देवाची मात कार्यां इजिप्तांत आमकां सुटयली ती अशीच उडास करताली म्हळ्यार ती परत करताली परत बोकरी कातून पयल्याचीच गजाल नव्यान करताली आपणाच्या उडासाक आजच घडला म्हणल्यार बरी आनी लोकांक शिकयताली ताचे वरवीं. ही गजाल आमी एवकरिस्त भेटयतना करता. हांवें हे दोन असो दिल्ले इंट्रोडक्शन एवकरिस्ता विशयान म्हजी जाणवीं. आतां नेक्स्ट टॉपीक हांव कवर करूंक खुशी वाटता एवकरिस्तीक मिरेकल्स म्हळ्यार अजपा. ओके, आमी रिसेंटली आमच्या व्हॉट्सएपान आमकां आयकला जावंक पुरो कार्लो अक्युटिस हाका भाग्यवान पासारले ऑक्टोबर 10 तारीखे. हाची प्रायज जावन आशिल्ली 15 वर्सां. 2006 ह्यो सरलो 15 वर्सांनी. जल्मलो जावन आसा 3 मे 1991. चड उणे आमच्या युवकांचीच प्रायज जावन आसा. चड उणे 30 वर्सांची आमी जाल्यार आमची प्रायज चड उणे 1991 इतल्याक येता. तशेंच ह्यो 15 वर्सांनी सरलो आमी चड उणे ह्या प्रायर हायस्कुलांत आसले हांव. ओके, आनी ह्या युवकाच्या विशयान हांव आतां एवकरिस्तीक मिरेकल्स विशयान कितें सांगता म्हळ्यार ताणें ह्या एवकरिस्तीक मिरेकल्सा विशयानच इल्लें डॉक्युमेंटेशन ह्या इल्लें ताणें वावर केला. ताची इरादो जावन आशिल्लो एवकरिस्ता विशयान एवकरिस्तांत ताका संतोश आशिल्लो
आणि त्याचे कोटेशन्स असतात बरे येवकरिस्ता विशयान, आणि तो लोकांक या मिरेकल्स डॉक्युमेंट करून त्याच्या वेबसाईट करून तो शिकव पासारला ब्लेसेड कार्लो अक्युटिस या भाग्यवान कार्लो अक्युटिस तसं उडास कडून खुशी व्हरता. आता ही येवकरिस्तीक मिरेकल्स म्हळ्यार कितें जावन आसात, म्हळ्यार कितें जावन खंयची पुरो म्हणून हांव मुखार सांगता. पूण ही मिरेकल्स म्हळ्यार दुसरी असर्या देवान दाखोवन दिल्यात. पूण ही दाखोवन दिल्ल्याचो इरादो कितें जावन आसा, कन्फर्मिंग द फेथ इन द रियल प्रेझन्स ऑफ द बॉडी अँड ब्लड ऑफ लॉर्ड प्रेझेंट इन द युकरिस्ट. म्हळ्यार जेजू येवकरिस्तांत आसा म्हणून आयच्या लोकांक जो भावार्थीलो गट करच्या खातीर ही जावन आसात. पूण खरें मिरेकल या खरें अजाप हर एका दिसा आमी मीस भेटयतना, हर एक आयतारा म्हणून मीस भेटयतना आमच्या आलतारी करतात, तेच मिरेकलच जावन आसा, या अजाप जावन आसा. पूण ह्या अजापांच्या की इल्ले थोड्या जाग्यांनी जावंक पुरो मांस आनी रगत निजायकी जावन बदललेले, ही पुरो अजापां मुखल्या व्हिडिओनी हांव दिवंक खुशी व्हरता. पूण ही दुसरी मिरेकलां च्या जाग्यार की वचून पळयल्यार आनी आमच्या इगर्जेंत आसलेलो येवकरिस्त सेम जावन आसा, सेम जेजू जावन आसा, आनी कुडी आनी रक्त अजापी रितीन दिसले, दोळ्यांच्या दिश्टीक अजापी रितीन दिसचे, आनी आमच्या इगर्जेंतच्या जेजू चड एक्चुअली कांय डिफरन्स ना. सांत थॉमस अक्विनासाच्या शिकवण्या प्रमाणे म्हाका करेक्ट उरत आसल्यार डिफरन्स कांय ना. ओके, पूण हे आमच्या भावार्थाक इल्ली खात्री दिवच्या खातीर, आमकां इल्ल्या जागोवच्या खातीर, वय जेजू खरोच आसा आमीचे भक्तीपण करेक्ट जावच्या खातीर ही अजापां दिसवणी जावन आसात. हांवें हांगा सांत आंतोनीचो फोटो दाखयला ह्या पॅम्पलेटान. हे अजाप चडाव जाणांक गुर्त आसा. एका गाडवाक एका अनभावार्थीने हेरेटीक म्हणटात, म्हळ्यार कुंभारान जेजू आसा म्हणून पातयेनांतले शिकयतलो पैकी तडो एकलो, तो म्हणटा तुवें म्हाका एका गाडवान कुंभारांत आसलेल्या जेजूक या येवकरिस्ताक मान दिता जाल्यार, दिबी घालता जाल्यार, ताच्या रसनाराक वळखता जाल्यार हांव येवकरिस्तान जेजू आसा म्हणून मानता म्हणटा. आनी ह्या शर्ता प्रमाणे 3 दीस त्या गाडवाक उपाशी दवरतात. मागीर सांत आंतोनी एका सायडीन ह्या हेरेटिकान करेक्ट पाटे येवच्या खातीर येवकरिस्त उखलून धरता, आनी दुसऱ्या सायडीन गाडवाचे कान तो शर्त गेलो मनीस काणगन रावता, आनी गाडव म्हळ्यार डॉंकी पयले येवन सांत आंतोनी लागीं आसलेल्या येवकरिस्त आसलेल्या जेजूक नमस्कार करता. हे आमच्या उडासाक येवच्या खातीर त्या टायमारय सडुणे सांत आंतोनीन एका रितीन मिरेकल म्हणल्यार बरी सुद्दां केला, लोकांक दाखोवन दिले येवकरिस्तान जेजू आसा म्हणून. हे उडास हाडूंक खुशी व्हरता. आनी मुखल्या व्हिडिओनी तुमकां येवकरिस्तीक असर्या विशयांत सडीत माहित इल्ली गुंडे आमी सोदना करून तुमचे मुखार दवरूंक प्रयत्न करता. तेदळ म्हणसर आमच्या जिणेंत आमी येवकरिस्ता विशयांत चड गुणायेन समजूंक खुशी व्हरया. आमच्या संतांनी चडून जेजूच्या मेटांनी चलोवंक खुशी व्हेल्ली, आनी आमकां जेजू येवकरिस्तांत मेळटा. तशें जाल्यार आमकां चड अवकाश आसा जेजूचो लागशिल्ल्यान फाटल्याव करूंक, जेजूक समजोवंक, येवकरिस्ताक समजोवंक, येवकरिस्तांत जेजूक मान दिवंक. हे आमी प्रयत्न करया. तुमकां समजतांक देवाचें बेसांव. थँक्यू.